नॉर्थ गोवा पणजे आणि आज साऊथ गोवा मडगांव हांगा आसा. आमच्या बरोबर आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर आणि PWD मिनिस्टर आणि मडगांवचे आमदार बाब दिगंबर कामत, आमचे नावेलीचे आमदार बाब उल्हास तुयेंकार, पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, तसेच चेअरपर्सनचे बाय मिलाग्रीन जे कार्निवल कमिटी चेअरपर्सन आसा, असे सगळे जण काउन्सिलर्स आणि व्हड संख्येन आयिल्ले लोक. Carnival is one of the traditional cultural festivity of Goa. वर्षा प्रमाणे we have tried to promote it in the best manner, and that can be seen by domestic and international tourists coming from various parts of the world and the country to this place. काल पणजे जाले, आज आम्ही हांगा आसा. Time to sing, time to clap, time for celebrations and music. So I think King Mohammed काल डिग्री वाचून सांगले, time for fun, frolic and entertainment म्हणून. These 4 days is going to be full of fun and entertainment. I request all of them to come, enjoy responsibly, and be a part of this festival. Viva Carnival! बैडमिंटन आणि कार्निवलाचे तुमची दोन उतरो खाओ पिओ मजा करो. एक ट्रेडिशनल लो कार्नावाल लो सगळे साश्टीकार सेलिब्रेट करता, सगळं गोंय सेलिब्रेट करता आणि ताजो आमी बी पार्ट जाल्या. आणि त्या खातीर सगळ्यांक जो किंग मोमोन मॅसेज दिल्लो आसा तो मॅसेज आमी बी दिता. हे जे 3 दीस जे आसा ते 3 दीस गोंय टुरिजम गोंय सरकारूय त्याच तरेन मनयता सगळ्या लोकां खातीर. तातूंत आमी बी सगळे सहभागी आसा, सगळ्यांक तोच मॅसेज दिता. ह्या कार्नावालाच्या निमतान खाओ पिओ मजा करो. अख्ख्या सालसेतीन बेस्ट कार्निवल परेड म्हणटा ती मडगांव शहरात सदांच आयताराक जाता. सेकंड डे ऑफ द कार्निवल, फर्स्ट डे इज इन पेंजीम, ताजे पयले दीस आतां हांवें परवरे स्टार्ट केला रोहनाक. थर्ड डे इज इन मारगांव. यू सी द क्राउड एव्हरीवेअर. हांव आत्तां त्या वटेन आयलो, सगळे कडेन क्राउड भरून आसा. दॅट एन्थुजियाझम इज देअर फॉर द कार्निवल एंड आय एम हॅपी दॅट पीपल आर ऑल ओवर पीपल आर एन्थुजियास्टिक. दे वॉन्ट टू सपोर्ट, participate and enjoy the carnival. Viva Carnival! टुरिझम डिपार्टमेंट आणि मडगाव म्युन्सिपाल्टीच्या जोड पावलान मडगाव कार्निवल फेस्टिवल जाता. हांव सगळ्या गोंयकारांक आमच्या मडगांवकारांक ह्या कार्निवलाची शुभेच्छा दिता. देव बरें दिसता. विवा कार्निवल. मडगांव नगरपालिका council is organizing this carnival in association with tourism department. I will thank Honorable Chief Minister of Goa, Honorable Tourism Minister of Goa, Honorable PWD Minister, सगळे प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक, उल्हास तुयेंकर, सगळे आमदार, सगळे म्हणजे कलीग, काउन्सिलर, स्टाफ अत्यंत बरे